पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी आमेन. मातेवाचो 16वा विस्वर. फिलिपाच्या शेजाराच्या प्रांतान पावतोच जेजून आपल्या शिसांकोडे विचारलें, मनशाच्या पुताक लोक कोण म्हूण दोत्तात? आनी ताणें जबाब दिलो, कांय जाणां जुआं बातिस्त, कोण कोण एलिजा, दुसरीं कोण कोण जेरेमियास वो प्रवेदांतलो कोण एकलो अशें म्हणटात. ताणें विचारलें, तर तुमी हांव कोण म्हणटात? तेदना सिमोन पेद्रू असो उलयलो, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. जबाब दिवन जेजून ताका म्हणलें, सिमोन, जॉनाच्या पुता, तूं सुभागी, कित्याक रोगता मांसान न्हय, पूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापान हें तुका उक्तें केलां. तर हांवूय तुका सांगतां, तूं कोडप आनी हे कोडपाचेर हांव म्हजी सोबा बांदतलों. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. म्हज्या मोगाच्यानो, आयज जरी तर आमी न्हू हे समाजान नदर मारली जाल्यार न्हू आमकां सगळेच कडेन न्हू मनीस एके भाशेन दुखवलोलो, कोंथवलोलो, निराशे आसलोलो आमकां दिश्टी पडटा. कित्याक काय? कारण म्हणल्यार आमी जाणां मोगाच्यानो, आयज हे पिडेक लागून आनी हे पिडेक लागून न्हू मनीस हांगातूय इलाज सोदूंक मुणगे ओकोत सोदूंक हांगातूय भोंवता. जावं घडयेक हॉस्पिटलांनी या आनी त्या हॉस्पिटलांनी, जावं घडयेक या आनी त्या दोतोरांगेर मनीस इलाज सोदूंक भोंवता. तर म्हज्या मोगाच्यानो, कितें भाशेन घडयेक मनशाक इलाज मेळना, ही पेकोणी मेळना मोगाच्यानो, जाल्यार आमी कोणाशें वचपाचें काय? आमी कोणाक सोदपाचो काय? म्हज्या मोगाच्यानो, खरेंच म्हणल्यार एकलो आसा मोगाच्यानो व्हडलो पेकोयनार, जाच्यांनी सगळे तरेची पिडा बरी करूंक ताका पदवी आसा. आनी तो म्हणल्यार आमचो दोनी जेजू क्रिस्त मोगाच्यानो, आमचो सोडवणदार, जो ह्या संवसारान आयलो म्हजी आनी तुमची मोगाच्यानो सोडवण करूंक. ताच्या लागीं न्हू सगळे तरेची पिडा बरी करूंक ताका पदवी आसा. ताजे लागीं इलाज आसा मोगाच्यानो, ताजे लागीं ओकोद आसा मोगाच्यानो, पूण म्हाका आनी तुका न्हू ताजेर भावार्थ आसूंक जाय. ओ मोगाचो देव मोगाच्यानो, मोगाचो जेजू मातेवाच्या 11व्या वेस्परान 28 ते 30 वडीन हो जेजू म्हणटा, जी ओजाच्या भारान चेपलेलीं आसात, दुखवलोलीं आसात, कोंतवलोलीं आसात, ती म्हजेशी यात, कित्याक हांव तुमकां समाधान कोत्तलों. तर म्हज्या मोगाच्यानो, हो मोगाचो जेजू आयज म्हाका आनी तुमकां जोड एक एकल्याक न्हू आपल्याशी आपयता, आपल्याशी यात म्हणटा आनी म्हज्या लागीं मागात म्हणटा. हांव तुमकां म्हणटा किरीत भाशेन एके भाशेन दादोशी कोत्तलों, हांव तुमकां पेकयतलों, हांव तुमची पिडा काडून उडयतलों. तर म्हज्या मोगाच्यानो, हो जेजू म्हाका आनी तुका कोण काय? आयचो आमचो विशय जावन आसा जेजू म्हाका कोण काय? तर हो जेजू कोण काय मोगाच्यानो? प्रितीच्यानो, थोडी पावटी न्हू जेन्ना आमी दुसऱ्या गांवांन जावं सर्विसेक वेता तेन्ना, जावं इस्कॉलांक शिकोवंक वेता तेन्ना न्हू आमकां पयलेच पावटी दुसरेच भाशेचें कितें दिसता, म्हणजे नवेंच कशें दिसता, अनकोतेंच कशें दिसता. कारण म्हणल्यार हांव त्या लोकांक वळखना, जावं म्हज्या बराबर ऑफिसान काम करतात तांकां, वो इस्कॉलान शिकयतात तांकां हांव पयलेच फावटी ताका वळखना आनी तीं घडयेक म्हाका वळखनात. पूण थोडे दीस गेले उपरांत न्हू आमी एकामेकाक वळखूंक पावतात. आनी तेन्ना न्हू आमच्या मनान एक विचार येता, हो लोक म्हजे विशीं कितें चिंतात काय? हो लोक म्हाका कोण सो दोत्तात काय?
हे लोकांचें मत म्हजे विशीं कितें काय अशें जायते फावटी आमच्या मनान येता मोगाचें न्हू. अशेंच न्हू जेजूकूय घडलें. जेजूच्याय जिवितान अशेंच घडलें मोगाचें न्हू. मातेवाच्या 16व्या आवेस्वरान आमकां मेवता. जेजून न्हू 30 वर्सां आपलें गुपीत जिवीत सारलें आनी उपरांत जेजू न्हू समाजान वावर करूंक भायर सरलो आनी जेजून लोकांक जायतें शिकयलें, जायतीं वचोऱ्यां, जायत्यो मिलाग्र्यो जेजून केल्यो मोगाचें न्हू. आनी हे मिलाग्रींक लागून, हे वचोऱ्यांक लागून हजारांनी लोक न्हू जेजू फाटल्यान धांवतालो. वचोऱ्या मागूंक, मिलाग्र्यो मागूंक जेजू फाटल्यान धांवतालो. तेन्ना मोगाचें न्हू जेजूच्या मनान अशें जालें, हो लोक म्हाका सोदूंक येता, हो लोक म्हज्या लागीं वचोऱ्या मिलाग्री मागूंक येता, जाल्यार हो लोक म्हाका कोण सोदता काय? हांव त्या लोकांच्या जिवितान कोण काय? आनी तेन्ना म्हज्या मोगाचें न्हू जेजून न्हू मातेवाच्या 16व्या आवेस्वरान 15वे वडीन जेन्ना जेजू शिसां बराबर आसलो तेन्ना शिसां लागीं विचारलें, हो लोक म्हाका मेळूंक येता, तो लोक म्हाका कोण सोदता? तांच्या जिवितान हांव कोण? आनी तेन्ना न्हू जायत्या भासांचो जबाब आयलो. तुमी आयकलां आतां. कोण म्हणटालो एलियास, कोण म्हणटालो एलिजा, कोण म्हणटालो बाकनारांतलो एकलो, कोण म्हणटालो जुआन बातिस्त. हे भाशेन साबार तरेचे न्हू जबाब आयले. पूण मोगाचें न्हू एकूय जबाब न्हू सारको नासलो. आनी असल्या वेळार घडीक जेजू कोंतवलो, जेजू कडेन दूख जाली, जेजू कडेन कोंत जाली. कित्याक इतलें आपणें लोकां सवें केलें, हे लोकां सवें विजमितां केलीं, हे लोकां सवें वचोऱ्यां केल्यो, हे लोकां सवें मिलाग्र्यो केल्यो, तरूय आसतना हो लोक आपल्याक ओळखना म्हूण जेजू कडेन दूख भोगली आसतली. आनी हेच कारणाक लागून न्हू जेजून आपल्या शिसां लागीं विचारलें, तर तुमी म्हाका कोण सोदतात? हांव तुमच्या जिवितान कोण? आनी तेन्ना पेद्रू उबो रावलो आनी पेद्रून म्हणलें, तूं क्रिस्त, जिव्या देवाचो पूत. म्हणजे पेद्रून जेजूक सारको ओळखलो आनी ओळखून ताणें जेजूची तुस्त केली मोगाचें, जेजूची वाखाणी केली, जेजूची व्हडवीक केली. ताणें म्हणलें तूं क्रिस्त, जिव्या देवाचो पूत. आनी तेन्ना जेजू कडेन खुशाल जालो आसतलो, जेजू कडेन खुशालकाय भोगली आसतली, कित्याक पेद्रून आपल्याक सारको ओळखलो म्हूण. आनी जेजून पेद्रूक म्हणलें, पेद्रू तुज्या विस्वाशीपणाचो जबाब आतां म्हज्यानी फकत तुजेरूच विस्वास दवरूंक जाता. पेद्रू तूं खडप आनी हे खडपाचेर हांव म्हजी पवित्र सभा बांदतलो. म्हणजे जेजून पेद्रूक पवित्र सभेचो पयलो वडील म्हणजे पयलो पाप साहेब केलो. तर म्हज्या मोगाचें न्हू आज तोच जेजू न्हू म्हज्या आनी तुमच्या लागीं जण एकल्या लागीं विचारता, तर तुमी म्हाका कोण सोदतात? जण एकली आपापल्या घरांनी आसात मोगाचें न्हू आमी आमच्या लागीं विचारता, तुमी म्हाका कोण सोदतात? तुमच्या जिवितान हांव कोण? जाल्यार मोगाचें न्हू जरूर तर आमी जेजूक खोल ओळखलो जाल्यार म्हाका आनी तुका ताजी खोल ओळख मेळ्ळ्या जाल्यार न्हू पेद्रू भाशेन घडोवक आमी सारको जबाब दितली. आनी जरूर तर म्हाका आनी तुका ताजी ओळख मेळूंक ना जाल्यार, आजुनूय आमी ताका ओळखूंक ना जाल्यार आमी त्या लोकां भाशेन मोगाचें न्हू खोटो जबाब दितली. तर म्हज्या मोगाचें न्हू किरीत भाशेन आमी हे जेजूक जरी तर ओळखलो जाल्यार न्हू हे जेजू कडसून आमच्यांनी जायतें घेवंक जातालें, आमकां जायतें मेळोवंक जातालें. पूण तें आमकां मेळोना. कित्याक न्हू आमी ताका आजुनूय ओळखोंक ना मोगाचें न्हू. आनी ओळखलो जाल्यारूय घडीक जेजूचेर आमकां आजुनूय विस्वास ना की ताज्यांनी हें आमकां दिवंक जातलें म्हूण. तर मोगाचें न्हू आयज आमी पळोवया हो जेजू म्हाका आनी तुमकां कोण? प्रितीचें न्हू आमच्यांनी म्हणोंक जाता जेजू तूं म्हजो सोडवंडार. कित्याक तुवें म्हजी सोडवण केल्या. कित्याक हांव आनी तूं देंवचाराच्या चोपक्यांत, देंवचाराच्या रिणांत, देंवचाराच्या गाळांत आमी आसले मोगाचें न्हू. आनी हे जेजून आपले रोगोत दिवन म्हाका आनी तुका विंगटी घेतल्यांत, रोगोत दिवन म्हाका आनी तुका विंगटी घेतल्यान जेजून
एके भाशेन ग्रेस काय दिवंक ना, भांगार रुपये दिवंक ना, पूण आपलो निमाणो रोगताचो थेंबो पुर्यान ताणें दिलो आनी म्हाका आनी तुका विंगती घेतली मोगाचें न्हू, आनी ताणें आमकां आपणाची केली. तर मोगाचें न्हू, आमकां कितली कुशालकाय भोगूंक जाय, कितली आमकां व्हडवीक मोगाचें न्हू, केदलें आमकां व्हडलें धारजोणें आपल्याचें करप म्हणल्यार आमी धोळदिरी आमच्यांनी म्हणोंक जाता आमी पातकी मोगाचें न्हू, पूण धरूय जेजून आमकां सोडयली आनी ताणें आमकां आपल्याची केली. तर मोगाचें न्हू, जेजू आमचो सोडवंडार आमच्यांनी म्हणोंक जाता. दुसरें म्हज्या मोगाचें न्हू, जेजू आमचें घडप. जेजू आमचें घडप मोगाचें न्हू, कित्याक आमच्या अडचणींच्या वेळार, आमच्या प्रश्नांच्या वेळार आमी ह्या घडपाचेर न्हू आमचो विस्वास दवरला. जायत्या जिवितांत प्रश्न आयले, कोणेक भिरांत आयली, आकांत आयले, पूण आमी घडपाचेर हे जेजूचेर आमचो विस्वास दवरला. देखून आमच्यांनी म्हणोंक जाता, जेजू तूं म्हजें घडप. दुसरें मोगाचें न्हू, जेजू म्हाका कोण, जेजू म्हजो आसरो. प्रश्न येता तेन्ना, आकांत येता तेन्ना, भिरांत येता तेन्ना हे जेजूचेर मोगाचें न्हू आमी आमचो भावार्थ तेवला. घोडे प्रश्नांच्या वेळार, मोगाचें न्हू, घोडे पिडेच्या वेळार आमकां घोडे सगल्यांनी सोडली जायत, आमच्या घरच्यांनी, शेजाऱ्यांनी, इश्टा मित्रांनी घोडे पयस केली जायत, आसरो घोडे दिवंक ना जायत, पूण जेजून न्हू म्हाका आनी तुका आसरो दिला. मोगाचें न्हू, म्हाका आनी तुका आसरो दिला. आनी देखून स्तोत्र 40 पयलीच वड आमकां सांगता, गोरजे आकांताच्या वेळार म्हणटा, हांव तुमकां आदार दिवंक सदांच तयार. ओ जेजू मोगाचें न्हू, आमचे गोरजे आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. तो आमचो आसरो. आमकां स्तोत्र मोगाचें न्हू, 91 स्तोत्र तुमी सगळे जाणात तें. हें स्तोत्र मोगाचें न्हू आमकां पयलेंच सांगता, देवाच्या गोपांत म्हणटा ताज्या भोगतांक आसरो. देवाच्या गोपांत मोगाचें न्हू देव आमकां आसरो दिता, म्हाका आनी तुका आसरो दिता. केदी व्हडली कुशालकाय ती आमकां, केदें व्हडलें बरेंपण मोगाचें न्हू. देव म्हणटा आपल्या भोगतांक आमकां मोगाचें न्हू देव आपल्या गोपांत आसरो दिता. देखून आमच्यांनी म्हणोंक जाता, जेजू तो म्हजो आसरो. प्रितीच्या न्हू, जेजू आमचो दोतोर, जेजू आमचो वैज आमच्यांनी म्हणोंक जाता. कित्याक आमकां जायत्या जाणांक तोरेची पिडा आसली, घोडेक दोतोरांनी बरी करूंक जावंक ना, पूण जेजूच्यांनी आमची पिडा बरी केल्या. कित्याक दोतोरांनी घोडेक सांगलेलें जायत ही पिडा बरी जावची ना म्हूण. जेन्ना तुमी हे जेजूचेर भावार्थ दवरलो, विस्वास दवरलो, त्या दिना तुमी हे पिडेंतली मोगाचें न्हू बरी जाली. देखून जेजू जावन आसा आमचो दोतोर. कित्याक एक कस्तुरी मोगाचें न्हू सदांच झोमातीक येताली दुसरे कडेन, आनी सदांच न्हू वांकणेच्या वेळार जेजू तूं म्हजो दोतोर, जेजू तूं म्हजो वैज अशें म्हणटाली. आनी एका दिसाक तिणें म्हाका सांगलें, बाय हांव दोतोर कित्याक म्हणटा तें तूं जाणाय. कित्याक 15 वर्सांनी म्हाका भुरगें जल्मलें, आनी जेन्ना 5 वर्सांचें जालें तेन्ना ताका एक एक्सिडेंट जालो आनी ताज्या ब्रेनाक मार लागलो. आनी दोतोरान सांगलें तुजें भुरगें बरें जावचें ना, ऑपरेशन पासून करीत जाल्यार तें उलोवचें ना, ताका आयकूंक येवचें ना, तें चलचें ना, भोंवचें ना. आनी असले वेळार म्हजो गोरकार निराशी जावन ह्या त्या दोतोरांगेर धांवलो घेवन. पूण हांवें दोतोराक सांगलें, दोतोर तूं ऑपरेशन कर, म्हजें भुरगें उलोयतलें, म्हजें भुरगें भोंवतलें, म्हजें भुरगें चलतलें, कित्याक म्हजो जेजू आसा जो जावन आसा सगळे तरेचो पिडेचो दोतोर, तो बरो करतलो. आनी प्रितीच्या न्हू, दोतोरान ह्या भुरग्याक न्हूय ऑपरेशन करूंक सुरू केलें. आनी ती वस्तोरी म्हणटाली, ऑपरेशनाच्या रुमाच्या भायर रावन हांव पवित्र पुस्तक म्हज्या हातान घेवन हांवें म्हणलें, सायबा 12 वर्सां रोगपाट जालेली वस्तोरी, जायत्या दोतोरांगेर ती गेली, जायत्या पयशांचो इबाड तिणें केलो. आनी शेकीन तिणें म्हणलें, सायबा तुज्या आंगोश्टाकूच हात लायत जाल्यार हांव बरी जातलीं. ओय हांवूय म्हणटा, सायबा म्हजें भुरगें ऑपरेशन कोत्तोच, तुज्या पवित्र पुस्तकाक हातूच लायत जाल्यार म्हजें भुरगें बरें जातलें, इतलो म्हाका विस्वास आसा. उपरांत ती वस्तोरी म्हणटाली, जेन्ना हांवें म्हणलें, सायबा तो बार्तिमेव कुड्डो रस्त्याचे देगेर भिकेक आसलो, ताणें तुजी विजमितां वचोरी आयकलोलीं, पूण ताणें पळोवंक ना. पूण जेन्ना न्हू तेवटेन वेता तेन्ना तेणें आयकलो जेजू वेता म्हणून. तेणें व्हडल्यान म्हणलें, जेजू दाविदाचे पुता म्हजी काकूट कर. आनी तेन्ना सगळे ताका ओगराव म्हणटालो, पूण तो अदीक 8-2 म्हणोंक लागलो.
आनी तुवें बीन चाललें तुका हांवें कितें केलेलें जाय. आनी तेदना ताणें सांगलें सायबा म्हाका परत नदर दी. हेच भाशेन जेजू हांवूय तुका म्हणटा म्हजें भुरगें जेन्ना ऑपरेशन करून जातोच हांवूय तुज्या लागीं मागता म्हज्या भुरग्याक बरें कर, म्हज्या भुरग्याक परतून उलोवचें कर, म्हज्या भुरग्याक परतून आयकोशें कर, म्हज्या भुरग्याक परतून चलोवचें कर. हे भाशेन म्हणटा हांवें भावार्थान विस्वासान म्हणटा जेजू लागीं मागलें. आनी म्हणटा ऑपरेशन कोतोच 3 दीस पुऱ्यान म्हजें भुरगें सारकें सिंगिदा भायर आसलें. तिसऱ्या दिसाक म्हणटा म्हजें भुरगें उठलें, चलोवंक लागलें, उलोवंक लागलें, भोंवूंक लागलें म्हणटा. हें कोणें केलें? हें म्हज्या जेजून केलें. आनी म्हजो जेजू म्हज्या भुरग्याचो दोतोर आनी वैज जालो म्हणटा. हेच भाशेन मोगाचें न्हू म्हजी आनी तुजी कडेन पिडा हें जेजून बरी केल्या देखून जेजू जावन आसा म्हाका आनी तुका दोतोर मोगाचें न्हू. म्हज्या प्रितीच्यानो जेजू आमच्यांनी म्हणूंक जाता आमचो उजवाड. कित्याक हांव आनी तूं कडेन काळोखान आसलीं, हांव आनी तूं कडेन काळोखानशी येतालीं. हे जमातीन येवचे आदीं आमकां तितली कडेन कळोवंक नासली मोगाचें न्हू. पूण आयज मोगाचें न्हू ह्या जमातीन भितर सरून आमकां पातकाची वळख मेळ्ळ्या आनी आमी जायते जाणां पातक सोडून हे जेजू न्हू आमचो केरीत भाशेन उजवाड जाला मोगाचें न्हू. आमच्यांनी म्हणूंक जाता जेजू तूं म्हजो उजवाड. प्रितीच्यानो जेजू आमची कुशालकाय. जायतीं जाणां जमातीक म्हणटा जेजू तूं म्हजी कुशालकाय. कित्याक तांच्या गोराबेनीन जेजून न्हू कुशालकाय दिल्या. देखून आमचेय गोराबेनी जायते जाणांकी कुशालकाय मेळ्ळ्या. देखून आमच्यांनी म्हणूंक जाता जेजू तूं म्हजी कुशालकाय. जेजू तूं म्हजें बळ. जेजू तूं म्हजी गोठाय. जेजू तूं म्हजी शोकती. जेजू तूं म्हजें काळजीदारपण मोगाचें न्हू. अशेंच मोगाचें एक कोस्तोरी हांव जायते वर्सां 5 वर्सां जालीं दिसता म्हाका एका कुटुंबान हांवें भेट दिली. आनी कुटुंबान वस्तोरी न्हू 10 वर्सां न्हू बेडीर आसली मोगाचें न्हू. आर जाल्ली तिका 10 वर्सां बेडीचेर आसली. जेन्ना हांव विजीट केलें तेन्ना उलयतां हे वस्तोरी अशें म्हणूंक लागली बाय म्हज्यान हे कोस सोंसूंक जायना. पूण एक न्हू म्हज्या मनान येता देव आसा वो ना काय. हांव कोस सोंसता ते ताका दिसती पडना काय. तो म्हजें मागणें कित्याक आयकना काय. हांवें तिका म्हणलें भियेनाका देव ओदीक करून प्रश्नांच्या वेळार पिडेच्या वेळार आमकां लागीं आसा. देव आमकां सोडिना. देवाचो दोळोच हांवें तिका सांगलें आमचेर जण एकल्याचेर आसा. देव आमकां सोडिना. दुसरें म्हणो नाका हें देवाक दिसती पडना काय म्हूण. हें कोश्ट दिसती पडना. जेजून कोश्ट भोगल्यात आनी जेजू कोश्ट कितें तो जाणा. तो जेजू जाणा कोश्ट कितें तें. आनी मोगाचें न्हू तेन्ना ही वस्तोरी म्हाका म्हणूंक लागली जेन्ना सदांच हांव न्हिदोंक वेता तेन्ना हांव जेजूचे इमाजेचेर नदर मारता आनी हांव म्हणटा जेजू तुवें कांयच वायट करूंक ना. पूण तुका कितले कोश्ट तुवें मरो पुर्यान तुवें कोस सोंसले. आनी असले वेळार न्हू ती म्हणटाली म्हाका बळ मेळटा, म्हाका गोठाय मेळटा, म्हाका शोक्ती मेळटा, म्हाका काळजीदारपण मेळटा म्हणटाली. देखून मोगाचें न्हू आमकांय आमचेय जिवितान जेन्ना जेजूचेर आमी नदर मारता तेन्ना आमकांय हें बळ गोठाय आनी शोक्ती मेवता. देखून म्हज्या मोगाचें न्हू हो जेजू जावन आसा आमचें बळ आमच्यांनी म्हणूंक जाता, आमची गोठाय आमच्यांनी म्हणूंक जाता, आमची शोक्ती आमच्यांनी म्हणूंक जाता. दुसरें मोगाचें न्हू जेजू आमचो सांगाती. कित्याक फाटल्यान फुडल्यान दाव्यान उजव्यान आमच्या बाराबर तो आसा. आमी वेता थंयसर तो आमच्या बाराबर आसा मोगाचें न्हू. जोसुवाचें पयलें पुस्तक 9वी वड आमकां सांगता तुमी वेता थंयसर म्हणटा हांव तुमच्या बाराबर आसा. आनी खरेंच मोगाचें न्हू तो आमच्या बाराबर आसा. कित्याक तो आमचो सांगाती जावन आसा. आमच्यांनी म्हणूंक जाता जेजू तूं म्हजो सांगाती. जाल्यार म्हज्या मोगाचें न्हू खरेंच हे जोमातीन न्हू भितर सरच्या आदीं म्हाका आनी तुका न्हू तितली ओळख नासली. हे देवाक तितलो आमी ओळखूंक नासलो. पूण आतां हे जोमातीन भितर सरून मोगाचें न्हू इलो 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 जेजू आमकां उक्तो जाला मोगाचें न्हू. आमकां जेजूच्या हातांतले जायते उपकार जायतीं देणीं आमकां मेळ्ळ्यान. आतां आमी जेजूची बरेपणां जेजूची मोगाचें न्हू कुरपा जेजूची बेसांवां आमी अणभवल्यान ताजो आमकां ताव मेळ्ळा मोगाचें न्हू.
आनी आयज जेजूच्या हातांतलें आमी जायतें घेतलां मोगाचें न्हू, आनी उरलोलें न्हू आमकां मेळटलें मोगाचें न्हू. म्हज्या प्रितीच्यानो, कितें भाशेन जेजू आनीक एक पावट आमच्या लागीं आयज विचारता, तुमी म्हाका कोण सोदतात. प्रितीच्यानो, खरेंच जेजूच्या हातांतलें आमी जायतें घेतलां आनी घेयीत आसात मोगाचें न्हू. कितली गोडेक आमी मिसां आयकुल्यान, कितले गोडेक आमी कॉम्युनियन घेतल्यात, कितली गोडेक आमी कितले पावटी पवित्र पुस्तक वाचलां, कितली आमी नोवेनां केल्यात. हें सगळें केल्या उपरांत जेजू आमकां कोण काय मोगाचें न्हू. तुमच्यांनी जेजूक वळखल्या उपरांत न्हू खरीत भाशेन हो जबाब दिवंक जाता. पूण प्रितीच्यानो, हे संवसारान न्हू आमकां जायत्यो वस्तू मेळूंक जाताल्यो, पूण त्यो न्हू आमकां मेळोनात. कित्याक आमकां मेळोनात काय? कित्याक न्हू हे जेजूक आमी वळखूंक ना. आनी वळखला जाल्यारूय न्हू ताच्या लागीं उपकार करूंक जाता म्हूण म्हाका आनी तुका ताचेर विस्वास ना, म्हाका आनी तुका ताचेर बावार्थ ना मोगाचें न्हू. समजुया म्हाका एक डायबिटीकाची पिडा आसा समजुया, आनी पिडा बरो करचो एक दोतोर आसा, ताचे लागीं वखद आसा, ताचे लागीं गूण आसा, पूण हे वखद आसुनूय म्हजी डायबिटीक पिडा बरी जायना. कित्याक? हांव त्या दोतोराक वळखना. आनी वळखता जाल्यारूय ताज्यानूय म्हजी पिडा बरी करूंक जाता म्हूण म्हाका ताचेर विस्वास ना, म्हाका ताचेर बावार्थ ना. देखूनच हांव आजुनूय पिडेन आसा. देखून हो जेजू दोतोराचें न्ही मोगाचें न्हू हें सगळें न्हू करूंक जाता मोगाचें न्हू. तर म्हज्या मोगाचें न्हू, हे देवाक कितें भाशेन आयज तुमी कितलीं जाणां न्हू आमच्या कुंकळेच्या कितले घोराबे हे पिडेन कश्टवले मोगाचें न्हू. कितलीं जाणां गोडेक मरून गेलीं मोगाचें न्हू. आनी आयज तुमी जी पिडेंतलीं बोरी जाल्यान तेमी न्हू देवाची तुस्त करूंक जाय आसली, देवाचे नारे गाजोवंक जाय आसले, व्हडल्यान सांगूंक जाय आसलें मोगाचें न्हू, ह्या देवान म्हाका पिडेंतलें बरें केलां म्हूण. घोडेक लोजयेन घोडेक सांगूंक ना जायत मोगाचें, लॉज न्हूय मोगाचें न्हू. एक व्हडवीक आमकां देवान आमकां बरी केल्यात म्हूण मोगाचें न्हू. हे पिडेंतलीं जर तर खंयच्याय दोतोरान तुमकां बरें केल्लीं जाल्यार तुमी व्हडल्या दोतोरांचीं नांवां गाजयतलीं आसलीं, पूण आज जेजून तुमकां कितले जाणांक बरी केल्यात मोगाचें. कोणें गाजयलां काय? कोणें जेजूची व्हडवीक केल्या काय? म्हाका बरें केलां म्हूण कोणें सांगलां काय? प्रितीच्यानो, खरेंच म्हणल्यार सिराकाचो 17 वर 28 वर हांव जायते वाडे तुमकां सांगता, जीं कोण मरून गेल्यांत आनी जिविनात तांच्यांनी देवाक वाखाणूंक जायना. जीं कोण जिवी आसात आनी बोलाकेन बरीं आसात तांच्यांनी देवाक वाखाणूंक जाता. देखून आयज हांव आनी तूं जिवी आसात, बोलाकेन बरीं आसात, हे पिडेंतलीं तुमकां देवान साल्वार केल्यान देखून तुमी व्हडले मोगाचें व्हडल्यान देवाक गाजोवंक जाय आसलो, व्हडवीक करूंक जाय आसली, तुस्त करूंक जाय आसली मोगाचें न्हू. कित्याक मोगाचें न्हू, वाखाणींतल्यान देव खुशाल जाता मोगाचें न्हू. वाखाणींतल्यान देव संतोसता मोगाचें न्हू. आनी आमचे वाखाणींचेर न्हू देव जियेता. स्तोत्र आमकां 22 वड आमकां सांगता, तरी देवा म्हणटा तूं भोव पवित्र आनी इस्रायल पोरजा म्हणटा तुजी वाखाणी करीत आसा. प्रितीच्यानो, इस्रायल पोरजा देवाची मोगाची आनी आपुरबायेची पोरजा, देवान विंचून काडलेली पोरजा. आनी इस्रायल पोरजे सोबें देवान जायतीं विजमितां जायतीं वचोऱ्यां केल्लीं. आनी जितले पावटी हो लोकांक गुडास येतालो तितलेय पावटी हो लोक काळजाच्या उमाड्यांनी भरून हुंय देवाक वाखाणटलो मोगाचें न्हू. जाल्यार देवान म्हज्या तुज्या सोबें आयज तुमकां कितले जाणांक पिडेंतलीं बरीं केल्यात मोगाचें न्हू. तुमी काळजाच्या उमाड्यांनी भरून हे देवाक वाखाणूंक जाय आसलो. कित्याक तोबियाताचें 13 वर 6 वर सांगता, देवान तुज्या पासत केलां तितल्याचोय उगडास कर म्हणटा आनी देवाची तुस्त कर म्हणटा, देवाची वाखाणी कर म्हणटा. देवान म्हज्या तुज्या पासत जायतें केलां, उगडास करात मोगाचें न्हू आनी देवाची न्हू वाखाणी करात. कित्याक मोगाचें न्हू, स्तोत्र आमकां 103 2 ते 4 वड आमकां सांगता, ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणी कर आनी ताजे उपकार म्हणटा कदींच विसरो नाका. ताणें केल्ले उपकार कदींच विसरो नाका म्हणटा. देखून मोगाचें न्हू, म्हज्या आनी तुज्या सोब्यान केरीत भाशेन जी पिडेंतलीं आयज कितलीं जाणां बरीं जाल्यात मोगाचें न्हू, ताणें उपकार विसरचे न्हय. कित्याक देवान तुमकां जिवीन दवरल्यान आपल्याक वाखाणूंक, आपल्याक दिनवासूंक मोगाचें न्हू. देखून ताका वाखाणात, ताका दिनवासात मोगाचें न्हू.
प्रितीच्यानो किरीत भाशेन न्हू एक पाद्री भाव जाय तो तेम जालो जेन्ना आमकां शिकोण दितालो तो आमकां लिडरांक शिकोण दितना पाद्री भाव अशें म्हणटालो पाद्री जालो तो पयलो पाद्री जावच्या आदीं ताजी आवय न्हू पिडेन पडली सिमिनारीन आसतना पाद्री जावंक 1 वर्स आसलें ताका मीस म्हणपाक आनी पिडेन पडली आनी ताणें ताका दोतोरागेर व्हेली एकलोच चेडो तो आनी दोतोरान सांगलें ताका तिजो आवयक पोटाचो कॅन्सर जाला बेगीन ऑपरेशन करूंक जाय अमके लाख लागतले आनी तेन्ना मोगाचें पाद्री भावान तेणें पाद्रीन सांगलें दोतोर म्हज्या लागीं इतले पयशे नात म्हाका कोणाचोच आदार ना पूण हांव म्हजे मांयक ऑपरेशन कर पूण हांव म्हज्या लागीं जाता ते भाशेन तुजे पयशे फारीक करतलो आनी ऑपरेशन करूंक व्हेली आनी पाद्री भाव म्हणटालो हांव भायल्यान रावून रोजाराचें कोंत घेवन म्हणटा हांव तेस करूंक लागलो आनी तेस कोत्ता म्हणून म्हाका अशें जावंक लागलें म्हज्या मनान प्रेज लावडली म्हणजे व्हडल्यान वाकाणींग कोर आनी तेन्ना म्हणटा हांवें म्हणलें सायबा हांव आसा तें हिंदू हॉस्पिटल दोतोर हिंदू नर्सो हिंदू कोंकण्यांची सगळीं ती म्हाका हसतली हांवें म्हजे हात वयर काडले जाल्यार परतून म्हाका म्हणटा अशेंच जाता प्रेज लावडली आनी ते वेळार म्हणटा हांवें हात वयर काडूंक देवाक वाकाणलो आनी देवाची वाकाणी केली म्हणटा आनी तेन्ना दोतोर येवन सांगूंक लागलो हूंय ऑपरेशन एकदम बरे भाशेन जालें आनी आतां तुजी आवयक वॉर्डान हाडटात जाल्यार आनी 25,000 तुवें आयज आतां भरूंक जाय आनी तेणें म्हणलें म्हज्या बोर्सान 25 पयशे पासून नासले आनी हांव कसो करतलो आनी परतून हूंय ताका जालें प्रेज लावडली व्हडल्यान वाकाणींग कोर आनी व्हडल्यान हूंय वाकाणी हात वयर काडून वाकाणींग कोत्ता तेन्ना कोण तरी एक मनीस आयलो हूंय हाताचेर हूंय एक एनवलप घातलें हात दोळे उक्ते केल्यार हूंय ताचो बापूय काम करतालो ते मॅनेजराचो हूंय पूत येवन हे एनवलप दिवन गेलो पूण कितले पयशे आसा ते सांगूंक ना उक्ते करीत जाल्यार हूंय सारकेच 25,000 आसले तेन्ना हूंय ताका आनी उदीकूच म्हाका देवाक वाकाणलो आनी हे हूंय पयशे दिले मांयक वॉर्डांक हाडली मांय वॉर्डान मोगाचें सवकास हूंय नियाळ एके भाशेन सिद्धिदान येताली आनी आतां तायट धरून म्हणटाली पुता म्हज्या हांव देवा लागीं मागतां तूं मीस म्हणसर म्हाका देवान जिवेन दवरल्यार पुरो म्हूण आनी हो भाव म्हणटालो पाद्री भाव म्हणटालो म्हजी मांयक फकत 1 वर्स 6 म्हयने दोतोरान दिल्ले पूण म्हजी मांय आज 7 वर्सां जालीं म्हणटा जिवी आसा कित्याक तो म्हणटा म्हाका आतां गमलें कित्याक वाकाणेक कितलो पावर आहा तो वाकाणेक कितली पदवी आसा ती म्हजे मांयचे लागीं म्हणटा एक पेपर आसलें वाकाणींग करूंक आदार आमचे लागीं आसा तें वाकाणींग करूंक आदार हें पेपर घेवन म्हणटा म्हजी मांय वाकाणींग करताली तेंच पेपर म्हणटा म्हज्या मांयन म्हाका दिलें आनी आयज पुऱ्यान म्हणटा हांव दिसाक 2 वा 3 पावटी तर हें पेपराचेर चोवन म्हणटा देवाची वाकाणींग करता देवाचो तोस्ट करता आनी खरेंच म्हणटा देव आपली कृपा आपली बरेपणां आपली बेसांवां म्हजेर ओतयता आनी हांव जावं कितें सोदता तें म्हणटा म्हाका मेळटा तर म्हज्या मोगाचें न्हू आयज आमी देवान आमचे सोबेन जायतें केलां आनी करीत आसा आनी करतलो हे फुडें मोगाचें न्हू देखून जे देवान तुजे सोबेन कितें केलां तो बी आतां तें 13वें सोबी बोर्ड आमकां सांगता देवान तुज्या पासत कितें केलां तितल्याचोय म्हणटा उगडास कर आनी देवाची वाकाणी कर आनी देव तुज्या जिवितान कोण तो मोगाचें न्हू सगल्या लोकांक कळय तर म्हज्या मोगाचें न्हू हे वेळार किरीत भाशेन आमी सोबेर दोळे धांपुया आनी मोगाचो देव आमकां कोण तो न्हू आमचेच भितर वचून आमकांच आमी सांगुया देव म्हाका कोण तो I've got that joy, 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 joy down in my heart. Where? Down in my heart. Where? Down in my heart. I've got that joy, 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 joy down in my heart. Where? Down in my heart to stay. And I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart. And I'm so happy, so very happy. I got the love of Jesus in my heart.